मोगाच्या बावडीनो, आज आमी शुभ वतमनांत जेजून शिश्यांक बारा शिश्यांक लांब मिशन डिस्कोस म्हणटा मिशाव हाचें प्रवचन हाचो शेवटचो भाग आयकला. आनी ह्या भागा जेजू शिश्यांक कितें सांगता जायत. जेजू म्हणटा तुमचो पयलो वावर मिसांव देवाचें उतर फळकुडप सगळे जाग्यार वसोन स्वतंत्र वसोन ही बरी खबर सांगप. ही बरी खबर म्हणजे देव सगळ्यांचो मोग करता. आनी ही बरी खबर फरकटना तुमच्या जिवनात खूप अडचणी येतल्यो. भो करून तुमचो कुटुंब जो आड येत जाय, तुमचे जिवीत आड येत, तशेंच जिवितांत खूप अडचणी येत. जेजू म्हणटा येतलेच कित्याक तुमचो वावर एकूच, तुमी म्हजे शिश म्हजे पाटलावदार म्हणटकच हे अडचणी येतलेच आनी येवंक जाय, नाजाल्यार तुमचें जिवीत एकेबारे सोंपें जातलें. पूण एक खरो पाटलावदार खरो शिशाचें जिवीत सोंपें न्हू. तुमचो कुटुंब तुमचे मदीं अडचणी हाडटलेत, पूण देवाच्या भावांत धरून तुमी हो वाद घेवंक जाय. जशी बापान म्हाका हो वाव दिल्लो बरी खबर परगटूंक, आनी ही खबर पडटना म्हाका जिवितांत खूब अडचणी आयल्यो. दिवच्या फुडें एकूच रस्तो आसलो म्हणजे खुरीस. आनी जेसून सगळे अडचणी हात दिवन आमी सोडून केली खुर्सार मरोन. बाबडीनो, हो संद जेजू आमकांय दिता जेन्ना आमी आमचें जिवीत क्रिस्ती तोतापणान सारता तेन्ना संवसाराच्यो खूब अडचणी आमच्या जिवितांत येतात. ह्या वेळार आमी देवाच्या भावांत धरून ही अडचणी पोस करूंक आज आमी देवा लागीं मागूया.